फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशी हाय सगळी? आय होप सगळी बरी आसाय. आयज 19 डिसेंबर आनी आयज आमगे बायगे बर्थडे. सो आमी टायम जाला साजावपा येयले. आतां आमी मिसा वचपा सगळीं न्हेसल्याय आनी बर्थडे गर्ल हेंचोय रेडी जाला. हे न्हू रेडी जावन आसा बर्थडे गर्ल. सगळीं आतां मिसा वचपा तेंचोय भायर सरताय आमी मिसा वचपा. आनी येव जावन आसा बायगे चॉकलेट्या बॉक्स. सगळे चॉकलेट्स तेगेल्यो पळय चॉकलेट्स. आनी तें सद्या तें चॉकलेट्या बॉक्स सद्या सोडना. आमी येयली मिसा सावन आनी बर्थडे गर्ल आतां बर्थडे गर्ल हेंचोय सद्या आतां चॉकलेट हात ते सद्या. हॅपी बर्थडे नानू. हॅपी बर्थडे नानू. हॅपी बर्थडे. सद्या विश करपा दिना, हात लावपा दिना सद्या आपणा. आनी घरची कडेन तशें गेलें तेणें सद्या हात लावपाक बी तें दिना कोणा विश करपा. हातू बी सद्या दिना जालें. आनी सद्याचे माजराचे आमगेल्या विश करता. किशू दिता ते. सो फ्रेंड्स, आयज हांव करता बिरयानी आनी बिरयानी करपा प्रोसेस चालू आसा. ऑलरेडी चिकन फ्राय जाता एक वाटेन आनी एक वाटेन रायसा दवरलो आसा. रायस करपा आनी ऑलरेडी फ्राय जाला हो चिकन आनी तो ऑनियन आनी नट्स कॅजू नट्स बी फ्राय जाले. पळय पळोवपाक शकताय न्हू. बिरयानी रेडी जाली चोय पळोवपाक शकताय न्हू. The next day. डेकोरेशन करते. क्रिसमस ट्री आज डेकोर करते. गिफ्ट्स बी लायतच इथे शकताय ना. आनी बेल्स लायल्यांचे आमी बेल्स आमी लायले आनी लायट घायलाय. बट आतां काळोख जालो दिसती पडपा नाय ते तुमकां लायट. वोत घायले आनी वोत घालपा उरले आमगेल्यो स्टार्सां लायटी आहाय त्यो घालपा उरल्याय. आनी हेचो स्टार हें आसा लायला बेल्स. सो फ्रेंड्स, इतल्यांकून हो ब्लॉग हांव हिंगा सान काबार करता. सो जरी हो ब्लॉग लायक जाल्यार लायक कराय आनी आमगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. टील देन बाय. दुसरे ब्लॉगा मेळया.